म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतां. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलों. सांज वंसो वंजेल 14वा वासवर 2री आनी 3री वळ. संपदले मुझे जीवन या संसारान, राखोन आसा नवें जिवीत सर्गाराजान. संपदले मुझे जीवन या संसारान, राखोन आसा नवें जिवीत सर्गाराजान. हांगा संपले दोळे तांपले, जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपले दोळे धांपले, जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडसोना. संवसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडसोना. हांवें तुमकां सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडसोना. संवसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडसोना. जियेतेल्याव आमी सदां बापाच्या त्या खऱ्या मोगान. जियेतेल्याव आमी सदां बापाच्या त्या खऱ्या मोगान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान, राखोन आसा नवें जिवीत सर्गाराजान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान, राखोन आसा नवें जिवीत सर्गाराजान. हांगा संपले दोळे धांपले, जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपले दोळे धांपले, जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. जाल्यां एकामेका वळखल्यां. सैरीं दैरीं एकवटल्यां, कुटुंबां बरी जियेल्यां. सांगात आमी व्हड जाल्यां एकामेकाक वळखल्यां. सैरीं दैरीं एकवटल्यां, कुटुंबां बरी जियेल्यां. वेगळा सार जाला आज उक्तें जाला सर्गाराक. वेगळा सार जाला आज उक्तें जाला सर्गाराक. वेगीच आमी मेळटल्यां ससनाच्या त्या जिवितान. वेगीच आमी मेळटल्यां ससनाच्या त्या जिवितान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान, राखोन आसा नवें जिवीत सर्गाराजान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान, राखोन आसा नवें जिवीत सर्गाराजान.
विसर्गा राजान अंगा संपले दोळे धांपले जियो कासा म्हाका वयल्या घरान अंगा संपले दोळे धांपले जियो कासा म्हाका वयल्या घरान जल्म दिल्लो देव राखून आसा दीस रात सगळ्यांक आमकां पावोंक आसा केन्ना तो दीस ये आमकां जल्म दिल्लो देव राखून आसा दीस रात सगळ्यांक आमकां पावोंक आसा केन्ना तो दीस ये विसरनाका तूं बाबा बेगीनच तुका वचोंक आसा विसरनाका तूं बाबा बेगीनच तुका वचोंक आसा राखून राव म्हज्या बाबा आदेवस मागोंक ह्या संवसारान राखून राव म्हज्या बाबा आदेवस मागोंक ह्या संवसारान संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान राखून आसा नवें जिवीत सर्गा राजान संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान राखून आसा नवें जिवीत सर्गा राजान हांगा संपलें दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान हांगा संपलें दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान हांगा संपलें दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान हांगा संपलें दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान